प्रितीच्या बाबणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा। आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 19 आज इस्वर वड 20 ते 28 पर्यंत। लूक चॅप्टर 21:20-28। आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया। जेरुजलेक फौजेन वेडो घाल्लो तुमी पळयतात तेन्ना ताचे घोट्टान पावले म्हूण समजात। तेन्ना जुतयांत आसा ताणी दोंगराचेर पळोवन वेचे, आनी शारांत आसा ताणी भायर सरून वेचे, आनी खेड्या गांवांनी आसात तेणी शारा भितर वेचे न्हय। तर सूद घेवपाचे दीस हे, आनी बरयल्ले आसा ते सगळे आतां पाळून येतले। ते दीस येतूच गोरबेस बायलांचे आनी बाळांक दूद दितल्याचे खोटा, आनी हे पिणगेचेर क्रोधाची शिरोण पडटली, आनी विदेशाचो काळ बरोसर ती तरवारीन मरण पडटली, आनी तांकां कैदी करून सगळ्या राष्ट्रां मदें तांची दुस्पट जातली, आनी विदेशी जेरुजलेक पांयां तोळा मुस्तितले। मनशाच्या पुताचे येणे सुर्याचेर, चंद्रिमांचेर आनी नखेत्रांचेर खुणां जातल्यो। सोमदीर गोरोजता तो आयकून आनी लारां उचांबोड जाल्यार ती पळोवन संवसारा राष्ट्रांत सारकीच गाबोरतली आनी तळमळटली। प्रितुमीचेर येवचे आसा ताचे हुस्क्यान कांपून मनशाचो जीव वेतलो विरगून। तर अंतराळाच्यो शक्ती कळकळटल्यो। तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडले मोहिमेन एका कुपा मदें येताना ती देखतली। हें घडोवंक सुरू जाता तेन्ना घोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या। प्रितीच्या बाबणीनो, आयचे शिवर्तमान जे आमी आतांच वाचलां ते तातूंत जेजू जे घडटले शेवटाच्या दिसांनी ताजे वयर आमकां आयज शिकोवण दिता। आनी भाव भयणीनो, आमी खेरीपणी हीं जी उतरां जेजून आमकां सांगल्यान ती आमी थीर दिवन आमी आयकत जाल्यार आमी पळयता की जीं सांगल्या उतरां आजून घडोंक ना, थोडीं घडल्यान, पूण भाव भयणीनो थोड्या काळान ही वस्तू घडपाच्यो आसात। आनी जेजू आयज आमकां कितें सांगता, तो पोत्तून येवपाचो आसा। म्हणटच तो म्हणटा सुर्याचेर, चंद्रिमाचेर आनी नखेत्रांचेर खुणां जातल्यो। सोमदीर गोरजता तो आयकून आनी ल्हारां उचांबळ जातात तें पळोवन संवसार राष्ट्रां सारकींच घाबरतलीं आनी तरमळतलीं। भाव भयणीनो, जेजू येवचे पयलीं खूब वस्तू घडपाच्यो आसा। कित्याक भाव भयणीनो, एक वस्त आमच्या मनान आमी दवरपाक एकदम गरजेची। जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत पयली पाटी येयलो, तो आमचो सरवणदार म्हूण येयलो, तो येयलो आमचे सरवणे पासून, तो आमकां सुटका दिवपाक येयलो आमच्या पातकांतली। पूण जेजू जेन्ना पोत्तून येतलो, तो आमच्या सरवणे पासत येवचो ना, तो आमच्या जोडटे पासत येतलो। म्हणटच जोडटी करपाक येतलो तेन्ना तो आतां जोडटीचो दीस फुडें आसा, पूण तो येवचे आदीं तो येतलो आनी आमच्या मदें रावतलो। जो कोण एका म्हणटा ते भाशेन जो बायल काजार जाता, एक अकोल जी आपल्या न्हवऱ्याक तयार जाता, तेच भाशेन इग्रज मात जावन आसा ती अकोल आमच्या खऱ्या न्हवऱ्याक आनी न्हवरो जावन आसा जेजू। म्हणटच तो आतां एक पोरसोडी भाग्यवंत पोवीत अकलेक मेळपाक येतलो। आनी ही अकोल हो म्हणटा ती ही बायल जी तयार जाल्या जावन आसा तूं आनी हांव, जी आमी आमच्या आत्म्यान, मनान आनी आमचे कुडीन आमी पोवीत जिवीत जियेता। म्हणजे आमचे जिवीत आतां आमी सगळे पातकी जिवीत सोडून पोवीत आत्म्याच्या आदारान देवाचे उतर आमी पाळटा, आमी एक पोवीत जिवीत जियेता। म्हणटच भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा तो पोत्तून येवचे पयलीं जो कोण आत्म्यान, मनान आनी कुडीन बरे भाशेन जियेना, म्हणजे तो देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना, ताचें निसंटन जातलें, ती सगळीं काबार जातली। आनी जेन्ना जेजू येतलो, फकत जो लोक पोवीत खरेपणी आत्म्यान, मनान आनी कुडीन सांबाळून दवरल्यून पोवीत जिवीत जियेता, तांकां तो मेळपाक येतलो। म्हणटच भाव भयणीनो, आमी हें जाणो जाल्यार, आमकां हें जेजून सांगलां जाल्यार आमी कितें करपाचें?
आमी खरेपणी आमच्या पातकांचे दुख भोगून आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपाक एकदम गरजे. तर आमी कितें करूंक जाय? सदांकाल आमी देवाचे उतर आयकता. खूब फाटी आमी मिसाक वेता. जे पयले वाचप स्तोत्रां शिवर्तमान मागीर आयताराचे दुसरें वाचप आसता, हे आमी फकत कानान आयकता. आमचे आमचे मन हांगा थी हा, आमी हांगा पळयता, ते पळयता, तो कोण मीस करता, तो कोण येयला मिसाक, हाचेर आमची आमची स्थितीत धरून आमी त्या देवाच्या उतराचेर आमी कसलोच आमी वेळ सारिना, आमी ते कसलोच नियाल करिना, कान दिवन ताका उतर आयकना. म्हणटच आमी कितें करपाक गरजेचें? आमी जेन्ना मिसाक वेच्या आदीं हें उतर जें आमी परगट परगट जातलें त्या उतराचेर आमी नियाल करून तें उतर आमी वाचून पोत्तून पोत्तून वाचून आयतराचें मीस जावचें पयलीं एक सुमान पयलीं तें उतर जें पयलें वाचप स्तोत्रां दुसरें वाचप शिवर्तमान वाचून ताचेर नियाळ करून आमी त्या मिसाक वचपाक एकदम गरजेचें. म्हणटच भाव भयणीनो आमी त्या उतराची तयारी करपाक फकत जो कोण शर्मा दितलो ताणें तो तयारी करपाची गरज ना, आमी तयारी करपाक एकदम गरजेची. म्हणटच आमी तें उतर आयकून ताचेर नियाळ करून तें उतर आमच्या मनान दवरून काळजान रिगून दवरून तें उतर आमी पाळून आमी सुरवात करपाक एकदम गरजेचें. म्हणटच आमी जेन्ना तयारी करता आनी आमी आतां मिसाक वेता, आमी गरजेन वेता, आतां आमी फकत धर्म करिना, आमचो संबंद जेजूशी घट जाला म्हणून आतां आमी हो संबंद आमच्या आमच्या जेजूशी घट जाला म्हणून आमी शिस्त जाल्या म्हणून आमी खरे भावार्थी जाल्या म्हणून आमी त्या उतरा प्रमाणे चलता म्हणून आतां भाव भयणी न्हू आमी त्या मिसान आमी वांटो घेता. आमी खरेपणी देवाक मान दिता, आमी खरेपणी ती भक्ती करता, स्तुती देता आमी देवाक. हें आमी करतस खरेपणी आमचो समून जेजूशी घट जाता. म्हणटच आमी तयार जाता आमच्या मनान आत्म्यान आनी आनी आमचे कुडीन. आनी तेन्ना जेन्ना जेजू येतलो एका न्होऱ्या भाशेन आमकां मेळपाक येतलो, आमचे भितर जियेतलो, आमच्या सांगाता जियेतलो, आनी एक दीस आमकां सासणाचें सूख भोगूंक तो आमकां स्वर्गार वतलो. म्हणटच ही तयारी आमी करपाक एकदम गरजेची आनी ही तयारी आयस्तान आमी करपाक आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक. आमच्या सोरगुंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सोर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.